Avail IIFL Core Loan and win free foreign trip. And also win many attractive prizes. Terms and conditions apply. नाव कितें तुमगेलें? म्हजें नांव वैष्णव पेडणेकर. हांव जाना भाई आनी आमी गालजीबाग बिचाची भेट घेवपा आयिल्ली. आनी जेन्ना आमी भेट घेताले तेन्ना आमकां एक मॅसेज एक फोन येयलो की तुमी ह्या सायडीच्यान येवन एक मातशें तुमी इन्स्पेक्शन करचें. आनी खूब वायट दिसता जेन्ना आमी ह्या जाग्यार रावले आनी तेन्ना ह्या जाग्याची परिस्थिती पयली. एग्जाम्पल घेवन सांग तुमकां की बाटली पडलेले आसा, बाटले अशे पडलेले आसा की सामके वायट हितून वायट हितून की फाल्यां सकाळीं कोण आयलो कोणा लागल्या पांयांक जाल्यार तेजी कितेंय जावं शकता. ओके, आनीक हे पळयतले तुमी झाड, हे झाडान आमी खरें म्हणल्यार नुस्तें धरताय, बट हे तुमी पळयत जाल्यार तुमकां बाटली पडलेले आसा. ही परिस्थिती जावन गेला. एक अपील आसा युथाची. आयज आमी सगळे यूथ काणकोणचे जावं आनी खंयचे फूल गोंयचे जेन्ना भायरसान ट्युरिस्ट येताय तेन्ना एक तेमी पिशवी सुद्दां उडयल्या आमी तेंकां मारपाक वयताय. बट हांव तुमकां सांगता ही मिस्टेक आसा पळय तेमची कापसता तींग ती उडोवपाची ती आमी दिताय तेंकां. कित्याक आमी पयलीं हें करतात. आमी जर स्टॉप केलें आमी सारके रावले जाल्यार फाल सकाळीं कोण हें करूं शकना. सो हांव एक युथा कडेन अपील करता की फूल काणकोणकार कडेन की आमी सगळीं क्लीन दवरचे. जितले आमी क्लीन दवरतले तितले आमकांय बरें. आनीक जे आमचे पुलीस जावं लोकल पंच कोण जावं हांगा सिमीन एक लक्ष दिवचे आनीक बरे भाशेन दवरचे. गालजीबाग बिचा म्हणून आनी हांगा कितें जालां की हांगा ब्युटिफिकेशन केल्लें आनी लोकांक बसपा खातीर आनी हांगा लोक चवथीक गणपती पावयतात आनी हांगा ज्यो मच्छीमारी लोक आसा तेंच्यो व्हडी आसा तुमी पळोवपाक शकतात. पूण हांगा कितें जालां की आयज प्रत्येक कडेन मिनी बारच सुरू जाल्यात. खंय बरी जागा मेळटा ती बियरा बाटली घेवन भुरगीं आमगेले बसतात आनी बियर पितात. बियर पिली म्हण कांयच प्रॉब्लम ना, पूण जेन्ना तुमी बियर पितात किंवां कितें हें करतात सिगरेट ओडटात तेन्ना ती वेवस्थीत पालोवची, बियराची बाटल्यो खंय तरी एके कडेन दवरच्यो, कारण कचरा गोळा करपाक खूब जाण येतात. पूण बियर पितरी एक नशा अशी तकलेक चडटा आनी त्या टायमार हे भुरगे ह्यो बाटल्यो काचीच्यो बाटल्यो फोडून उडयतात. ते तुमी पळोवपाक शकता कशी फोडल्या त्यो. आनी ह्यो काचीच्यो बाटल्यो फोडल्या त्यो आमगे मच्छीमारी समाज जेन्ना नुस्तें घेवन हांगा येता आनी तो तडी फोडी लायता आनी ह्यो अश्यो बाटल्यो कितल्योश्यो उदकान उडयल्ल्यो आसात आनी ह्यो पळय हांगा उडयल्ल्यो आसात. जेन्ना ही जर बाटली जर कोणाल्या पांयांक जर पडली आनी पांय जर कट जालो जाल्यार आजकाल कितें जालां, आजकाल मॅक्सिमम लोकांक डायबिटीसाचो प्रॉब्लम आसा. आनी समज जर कोणालो बाटली लागून पांय कट जालो आनी तातूंत जर तो चिकोल पडलो जाल्यार ते रगतान मिक्स जाता आनी एक वेळार तेगेलो पांय कट करचो पडटा. आनी जेन्ना तेगेलो हात पांय जर कट केलो जाल्यार तो कांयच कामाक उपयोग येना. कितें काम करून पोट भरतलो म्हळ्यार ताका जायना. आयज सरकार सांगता आत्मनिर्भर जायात सर्विसो गोवर्मेंटान नात. आनी तातूंत भितर कोणी आपल्या पोटभारी धंदो करता तेन्ना हे भुरगे अशे प्रॉब्लम करतात. खरें म्हणटा जाल्यार अजून मधून पुलिसेनी हांगा राउंड मारपाक जाय आनी ते बाटली फोडटात काय ना तें पळोवपाक जाय. चड 11 नंतर ज्यो पार्टी चलतात तेंचेरूय बी बंदी हाडपाक जाय, कारण 11 नंतर ज्यो सोरो बिरो पिता तांकां खंय तरी आवर घालपाची गरज आसा, नाल्यार हे अशें प्रकरण वाडत जावतले आनी लोकांक धोका निर्माण जातलो. ताका लागून गांवच्या लोकांची मागणी आसा की पुलिसेन अजून मधून अशी जे प्लेसी आहात गालजीबागां आसा त्या माश्यां त्या वाट्यान आसा थंय मदीं मदीं पासय मारची आनी चॅकींग करचें अशी गांवच्या लोकांची विनंती आसा. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार काणकोण.